थर्ड डिस्ट्रिक्ट जावचो हे रवी नायक बाबाचें स्वप्नच नाशिल्लें, तर एक तेंचो एक आगळो वेगळो विचार आशिल्लो की थर्ड डिस्ट्रिक्ट हें पोंडान जावचें, आनी तेणें जागोय बी सजेस्ट केल्लो. तो म्हटल्यारूच की आतां जे मार्केट यार्ड आसा थंयच्यान सगळ्यो गजाली लोकांक लागीं पडटले, आनी तितून 7 मतदारसंघ येतले, वाळपय धरून ते सगळे. अशें तेणें आमी जेन्ना तेंचे कडेन मुलाखत केल्ली अशें तेन्ना आमकां तेंच्यांनी सांगलेलें. सो आतां जायते कडेन जेन्ना काणकोण सारकिल्ल्या थोड्या वाठारांनी त्या थर्ड डिस्ट्रिक्टाक अपोज जाता. सो तुमचें कितें हेचें मत? सगळ्याच पयलू आजच्या नववर्षाच्यो संपूर्ण विवर्सांक म्हजे वतीन परबी. आदरणीय स्वर्गिस्त रविबाब नाईक हेणीन तिसरे जिल्ल्या खातीर खूप आग्रह धरिल्लो आशिल्लो आनी तोय बीन फोंडा संघातल्यान किंवा तालुक्यांतल्यान जे 4 मतदारसंघ येतात तातूंत भितर धारबांदोडा तालुका आस्पाव जावचो आनी 70चो भाग आस्पाव जावचो हें तेजें स्वप्न आशिल्लें. आनी म्हाका दिसता हांवेनूय म्हज्यो भावना म्हजें मनूय त्या वेळाचेर उक्तें गेल्लें आशिल्लें की ज्या वेळाचेर उत्तर गोंय जिल्लो, तेज्या वेळाचेर दक्षिण गोंय जिल्लो अशी जेन्ना जॉग्राफिकल कॉन्फिगरेशन आसा त्या वेळाचेर म्हाकाय तशें दिसतालें की मध्य जिल्लो जावचो, अर्थात सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट जावचो ह्या सगळ्या भागांतल्या संघाक घेवन. पूण आनी खरें म्हणल्यार हो जो अंत्रूज जो महाल जो आसा तो अंत्रूज महाल शेती प्रधान महाल. 70चो भाग धारबांदोडीचो भाग सुद्धा तसो काजू, कुळागर, बागायती हेकाच धरून आसा, नवें कांयच ना. आनी तेजो हेडक्वॉर्टर सुद्धा आदरणीय सर्गेस्त रविबाब नाईक जशें तूं म्हणटा त्या प्रमाणे ताणेन दाखयलेलो आशिल्लो जे जाग्याचेर आज एग्रीकल्चराचे जे यार्ड जे आसात रेडीमेड आसात तातूंत भितर म्हाका दिसता थर्ड जिल्ल्याचे सगळो कारभार जो आसा तो मुख्यालय जें आसा तें सहजपणे जावपाक शकतालो. पूण कितेंय जावं तिसरो जिल्लो काणकोण, केपें, सांगे ह्या भाग घेवन ताजो आज कुशावती म्हणून ताजो आज नामकरण केल्लें आसा. हांव सरकाराचें अभिनंदन करतलोच, पूण त्याच बरोबर ताची जी अंमलबजावणी जी आसा ती व्यवस्थीत रित्या आनी ताजें उद्देश म्हणजे ते भाग घेवन तिसरो जिल्लो डिक्लेअर करप. कारण तशें तुवें म्हणिल्लें आसा काणकोणकारांचो जसो विरोध आसा तशें म्हाका दिसता धारबांदोडा सुद्दां ही जो जागो जो आसा हो जो एरिया जो आसा तो थोडे खूब जाणांक लागीं आसा. आनी ज्या वेळाचेर आमी राजीव गांधी कला मंदिरा कडेन ज्या वेळाचेर एक्सेसिबिलिटी जर आशिल्ली जाल्यार ती थंय अशी खूब आशिल्ली, असोय तेंचोय सूर आशिल्लो. पूण एनीवे तिसरो जिल्लो जाल्लो आसा, खंय जाला आनी कसो जाला हेजे येणारो जो वेळ आसतलो तो ताका उत्तर दितलो, तो ताका प्रतिसाद कसो आसतलो तेजें आमकां उत्तरूय मेळटलें. तो वेळ येयसर आमी थोडीशी प्रतीक्षा करुया. पूण डेफिनेटली म्हजें प्रामाणीक मत जें आशिल्लें त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव तसो म्हजे त्या मता कडेन खूब तसो सहमत आसा अशें हांव अजुनूय म्हणटलों. कारण फोंडा तसो मतदारसंघ जर आमी पळयलो जाल्यार ज्या जाग्याचेर आसा तशें रिटेन करपा सारक्यो खुबश्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आसात त्यो म्हाका दिसता थोड्योशो लक्षांत घेवन ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी वेगळ्या एंगलाच्यान काही गोश्टी केल्ल्यो आसात. ते गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्र्याक आनी जे ऑफिसर्स जे तातूंत भितर तांचें पार्टिसिपेशन आशिल्लो ते बरे पैकी सांगपाक शकतात.
कॅबिनेटाक हांव आसतना हो विशय आयिल्लो, रवी बाब नाईक आसतनाय तसो विशय आयिल्लो आशिल्लो, पूण ताचे सविस्तर निर्णय ऑलरेडी घेतिल्लो आशिल्लो. हेच ह्या वेळाचेर हांव म्हणत. पण एनिवे तिसरो जिल्लो जाल्लो आसा तातूंत भितर आमी समाधान व्यक्त करपाची गरज आसा.